5 काय 6 डिसेंबराक आमकां पयली सर्कुलर आयिल्लो, कार्नवल कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करा. तेन्ना आमी कार्नवल कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली आनी त्या कमिटीन काम सुरू केल्लें. कळ्ळें? तांचे प्रोग्राम कितें करपाचो, सगळे मिटिंग्स दोन तीन जाल्ल्यो. पूण मागीर in mid of January and fag end म्हाका परत लेटर आयलें ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडल्यान की code of conduct, model code of conduct लागू जाला म्हणटकच आमकां गव्हर्मेंट हेडेड, गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन हेड ऑफ the डिपार्टमेंट्सान हेड केल्ली एक कमिटी करची अशें सांगलें. म्हणून आमी मागीर परत रिकॉन्स्टिट्यूट केली आनी तातूंत all the head of departments from different stakeholders here, different departments, all the head of departments have been nominated. सगळ्यांक नॉमिनेट केले आमी आनी एक कमिटी केली. आनी आमी एक कितें केलें, पयलींची कमिटी आसा ती, त्या कमिटींतले थोडे मेंबर घेतले जे आमकां फुडें प्लॅन करपाक खूब टायम मेळचो ना न्ही. एक 10-15 दीस मेळटले ते प्लॅन करपा खातीर आनी तांचे थोडे प्लॅनींग आसा तें आमी एडॉप्ट केलें आनी ही कार्नवाल सेलिब्रेशन आनंदान आनी बरें जावचें हेजे खातीर आमी प्रयत्न केले.